वयल्यात म्हूण आमकां भुरग्याक तुज्या हे पवित्र मेसाचे भेटेक दवरल्या. वयर बारून आमची गरीब काजा आयज तुका दिता खतखती तारकां. वयर बारून आमची गरीब काजा आयज तुका दिता खतखती तारकां. देव बरी साथ तुमकां सगळ्यांक. देव बरें करूं. बाबा बाबांनो एवढा आमकां आमी देवाची आरती करूया आनी मागोया देवाचे पासून आदी करून जे आमचे भाव भयणां पिडेस्त आसात तांकां पेटोवणी ह्या वेळार सगळ्यांचे पिडेस्त भाव भयणींचो आमी उदास करूया. मागोया देवान तांकां आपल्या पवित्र स्पर्शावरवी बरी सावध आनी भलायकी फावो करूं. तशें मागोया आयज जे आपल्या काजराचो जल्माचो दीस मनयतात देवाचो आशिर्वाद आनी आदार करीत आमी मागता. आयज फादर जॉन्सन सर्विसान सोडून आपल्या जल्माचो दीस संदर्भता. तशेंच सिस्टर सुप्रिया मागोया तांचे पासून देवान तांकां फुडें आत्म्याची भलायकी दिवन सदांच आपलो आशिर्वाद आनी तांचेर घालून तांकां गिन्यान आनी जावनाय मागोया. तशेंच मागोया जाणीं आपल्या पासून मागोवंक सांगलां जांकां आमच्या मागण्यांची गरज आसा त्या सगळ्यांक आमी देवाची आरती करूया. मागता आमच्या पांय पासून मागोवन देवान ताका पेटोवणी फावो करची. सानिया फर्नांडीस हाच्या जल्मा दिसा देवाक आर्गानी दिवन वासनेचे निस्कडेता मोते सानिया अनिता फर्नांडीस कितें मागोया सानिया पासून देवान ताका आपल्या जाणवायल्यान गिन्यानान भरून सदांच जेजूच्या उजवाडांत ते चलोवन ताका बरी आत्म्याची भलायकी घटाय आमी मागोया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. शांती तुमचे सगळे आसूं आनी तुमचे सगळे आसूं. मोगाल बाबून आयची वाचपां आमचे मध्ये दोन मार्ग दवरतात. एक विस्वासीपणाचो आनी दुसरो म्हळ्यार स्वार्थी. पयल्या वाचपान आमी पळयता स्वार्थी जाता म्हळ्यार जेन्ना लोक दाविदाक म्हत्व दिवंक लागता दाविदाक वागता तेन्ना तो स्वार्थी जाता, तो जळटा आनी म्हणून न्हू फकत तो दाविदाचो नाश करूंक सोदता आनी अशे वटेन पादोक करूंक सोदता पूण आपल्या स्वताची रागाक आनी द्वेशाक लागून तो शांती इबार करता आनी देखून तो देवा पासून आनी आपल्या पेड्या पासून पयस वयता. आयच्या शुभ वर्तमान आमी पळयता अशे तरेन सगळे तरेचो लोक जेजूक सोदूंक लागता आनी जेजूशी येता आनी जेजू ह्या सगळ्यांक फुडी आत्म्याची भलायकी दिता. तांचे वयले देवचार भायर काडटा. तांकां काळजामनाची शांती आनी समाधान फावो करता. जेजू जे कितें करता ते पळोवन लोक ताका वाखाणता, ताची स्तुती करता, ताका म्हत्व दिता. पूण जेजू स्वार्थान गर्वान आनी अहंकारान भरिना पूण खालते काय लोकांची सेवा चाकरी करून तो फुडें सरता. लोक ताका दुसऱ्या जाग्यार पळयता ताका राजा करूंक सोदता पूण जेजू ते सगळे सोडून खालते काय आपल्या विस्वासीपणान देवाक दिल्लेले कार्य जबाबदारी पुरी करता. म्हळ्यार सर्गेचे राज बांदून हाडून तो वावरता. मोगाल भावणेनो आयज पवित्र सभा भाग्यवान विन्संट पार्वती हाची गौरव करता. मागीर विन्संटान देखून आपल्या जिवितांत गरिबांची दुबळ्यांची खांतेकाय सेवा केली आनी आपल्या आपोवन तो विस्वासी रावलो. आयज जेजू आमकां चलयल्याक आपयता ताका सोदून आनी ताणें दिलेल्या आपोवणे म्हळ्यार सर्गीच्या राज्या पासून वावरून आमी विस्वासीपणान आमची पावलां मारूं. तर ह्या दिसाक वांटो घेतना मागोया ह्या देण्या पासून. ह्या वेळार सगळ्यांच्या मार्गाचो उगडास करून ताचे दूख धरुया विसरून करुया. अवकाटी सर्व वेदना देवा आनी तुमकां आवडीन मनाचे
म्हजे खातीर आमच्या सवेस्कराच्या वेळारी विनंती करात प्रार्थना मागता. पदवेदार देव आमची कामत करू आणि आमची पातका पावसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्या कामत कर, सौम्या काकूत कर, क्रिस्ता कामत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सौम्या कामत कर. सौम्या काकूत कर. प्रार्थूया. पदवेदार आणि सासणाच्या देवा, स्वर्ग आणि संसार तूच चलयता. तुझे परचेचे प्रार्थना दयेन आयकून घे आणि आमच्या काळात तुझी शांती आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकूणाचे ताणे राज वचून सासणाच्या सासना. आमेन. पहिल्या पुस्तकावले वाचत त्या दिसांनी फिलिस्तीकारान मारून दावीद परतो येताना इस्रायलाच्या सगळ्या शहरांतल्यो बायलो ढोल काशीच्या आणि वेणूंच्या आवाजार गायन करीत आणि नाचत सावळू राजसार मेळून आयलो. त्यो बायलो नाचून नाचून म्हणटाल्यो, सावळून आपले 1000 मारले आणि दाविदान 10,000. सावळू एकदम तापलो आणि ती उतरां ताका बिलकुल मांडली ना. ताणे म्हणले, दाविदाच्या नांवार तांणी 10,000 घाले आणि म्हज्या नांवार फकत 1000. रायपण मान भायरावून ताका सगळे आसा. तो दीस थांबून सावळू दाविदाक बरे नदरेन पळयना जाल्लो. दाविदाक मारपाची येवजण सावळून आपल्या पुता जोनातानाक आनी सगळ्या आपल्या सेवकाक कळीत केली. पूण जोनातानाक दाविदाचो चड मोग आसलो. देखून जोनातानान दाविदाक असो शिडकायलो, म्हजो बापूय सावळू तुका मारूंक सोदता, तर फाल्यां सकाळीं तूं चतूर राव. खंयसरूय गपचूप लिपून राव आनी तूं लिपून रावताय त्या शेतान हांव म्हज्या बापाय बराबर येता आनी म्हज्या बापाय कडेन तुजी गजाल काडटा. तो कितें घात करूंक सोदता तें तुका मागीर गोमयता. म्हणटच जोनातानान आपल्या बापाय कडेन दाविदाची गजाल काडून म्हणली, म्हज्या सेवका दाविदाचेर आड तुवें पातक करचें न्हय, कित्याक ताणें तुका कांय वायट करूंक ना. पूण कितें केलां जाल्यार तें तुकाच बरें केलां. ताणें आपलो जीव संकटांत घालून फिलिस्तीकारांक मारलो आनी सरेस्परान इस्रायल भरचे व्हड जैत दिले. तुज्या स्थळांनी तुवें तें पळयलाय आनी तूं खुशाल जालें. कित्याक तर कसलेंच कारण नासतना दाविदान मारून निरपराधी रगत वारयताय. जोनातानाची उतरां सावळूच्या काळजाक बसली आनी ताणें सबूत घेतलो, जिव्या सरेस्पराच्या नांवान हांव ताका मारचो ना. इतलें म्हणसर जोनातानान दाविदाक आपयलो आनी सगळें ताका कळीत केलें. तेन्ना जोनातानान दाविदाक सावळूशी हाडलो आनी आदलेच भाशेन तो ताचेसी रावलो. देवाचे उतरे. देवाचे मोडककार. जबाब, देवाचेर हांव पातळ रावता, कसलीच म्हाका भिरांत ना. देवाचेर हांव पातळ रावता, कसलीच म्हाका भिरांत ना. म्हजी काकूट कर देवा, मनीस म्हाका पिळटात. दिसभर म्हजेर झगडी मांडटात, म्हाका पिडापीड दितात. दीस रात म्हजे दुस्मान म्हाका दगदयतात. हिशोब नासलेले वैरी म्हज्या पाळ्याक लागतात. जबाब, देवाचेर हांव पातळ रावता, कसलीच म्हाका भिरांत ना. कसो हांव वाटसरो परदेशी जाला, तें तूं बरो जालाय. म्हजी दुकां मोजून मापून तुज्या ताब्यात धरून दवरलाय. हांवें तुका उलो मारल्यार पुरो, म्हजे दुस्मान पडून वयतले. जबाब, देवाचेर हांव पातळ रावता, कसलीच म्हाका भिरांत ना. तें हांव बरें जाणा, देव आसा म्हजे वाटेर. देवान दिल्लें उतर हांव वाखाणटा, सरेस्पराचें उतर हांव वाखाणटा. जबाब,
देवाचेर हांव पातयेवन आसा कसलीच म्हाका भिरांत ना. देवाचेर पातयेवन रावता कसलीच म्हाका भिरांत ना. मनीस म्हाका कितेंय करूंक शकना. देवा आंगवल करून हांवें तुका उतर दिलां. तें दिल्लें आसा दिनवासनेचें घेतलें तुका भेटयतलो. जगाक देवाचेर हांव पातयेवन आसा कसलीच म्हाका भिरांत ना. उद्गार Soy sorpes por rock, soy sorpes por rock, soy. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तान मरणाचो भस्म केलो. शुभवर्तमाना वरवीं ताणें जिवीत पांगयली, आमरान परजळिल्ले. Soy sorpes por rock, soy sorpes por rock, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सगळे आसो. मार्ग प्रमाणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेसू आपल्या शिष्यां बरोबर पर्ये लागीं ओडसर गेलो आनी ताचे वागलियाड गलियाच्या लोकांची केद जाली. त्या भायर जुडेयांत तावून जेरुसलेमासून इदुमेयांत तावून जोर्डानाचे पेडे तोडी तावून आनी तीर आनी सिदोन हाचे भोवत्याच्या लोकांची ओड करपूंच तो करतलो ते आयकून ताचेशी आयली. तेन्ना लोकांची तोंडी पळयून ती आपणाक चिंतकुटीन म्हूण ताणें आपणाक एक घोडे तयार करून ताणें आपल्या शिष्यांक सांगले. तो सुबार लोकांक बरोबरी देखून वायटाकारां असली दितली. ताका हात लावून तांचेर पडतले आनी मुळे आत्मीन ताका पळयना फुडें तांचे मुखार पांयां पडून कुयल मारतले आनी म्हणटले तूं देवाचो पूत. पूण आपणाक दाखोवन दिना जावन तो खरें तांकां शिकायतलो. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ते वकानी तुका क्रिस्त. गीत घेऊया. C10. बाबा पयली बापाक पेटवून बांगडा रूपे नाका. आपल्या कर्ज सोबे गोपून जेजू तुझे काळीज मागता. आयच्या दिसा आखे चिडे देवा कशी करीस देखून मोगान बेगून जिवीत सोडून जेजू तुझे काळीज मागता. जेजू मागता कशें दिता सगळेंच मोजें बापाक घुमता. तुझे भाव बहिणींनो, तुझे आणि तुमचे बलिदान स्वर्गपिता त्या बापाक मानत असले जाणून मागा. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्के पोयसबेच्या दबाक सर्वेस्पर मारून घे. सर्वेस्वर जितले पावटी आम्ही हे बलयेचो उलास धरून समरण करता तितले पावटी आमचे सोडण्याचो वावर तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुटांत फावो ती बरी वांटो घेवन आमकां निर्मी म्हूण मागता. त्याच आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी आमीन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमचे सव्य आसूं. आमची काळजा वारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय मागता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक देवासूया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्ववेदा आनी शासनाच्या देवाक सर्वकाली आनी सर्वदा आमी तुका दिनवासूक फावो आयतो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिनवास जाल्यार ही तुजे जमका आनी कितें
आमच्या निर्वासनेच्या प्रार्थना तुझी वरवीक बिलकुल सोडलं तरी आज ते प्रार्थना करून ख्रिस्तांच्या सोन्यावरवी आम्ही तुझे कृपेत वाढत वयता देखून स्वर्ग आनी संसार देवदूतांचो दरबार तुका मान भोवमान दिता तांचे बराबर आमी तुझे कीर्तन निरंतरी गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर्ध स्वर्ग आनी संसार बोला तुझ्या वैभवान उत्सर्गीत तुका सैसे सर्वेस्पराचे नावे आता ताका सै उत्सर्गीत तुका सैसे बाबा खरोच तू पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची तुझ्या पवित्र आत्म्याक काढून ही देही पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोन्याचे जो क्रिस्ताची खूब आनी रगत आपले स्पेशल कश्ट मरण सोसून पयच्या गिताने मोग घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी खूब तुमचे पासून समोर उरची तेच बरी जेवण जात असताना खास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रक्ताची खास नवे आनी सासणी कराराचे हे रगत पातकांचे सोडेच्या तुमचे पासून आनी समेस तुमच्या पासून ते वारवतले हे उच्या उदासा करा भावांताचो उपर करूया सौम्या जेजू आमी तुझे मरण समोरपता तुझे पुनर्जन्मपण आमी परगडटा तुझ्या येण्याक आमी अंतरायता बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उपास करता आनी हो जिविताचो उपयोग आनी सोडण्याची खास सदां वयता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून तुका देव आसता आनी जेजूची खूण आनी रोग शोधल्या वासन आसता पवित्र आत्म्या भेटाय करून आनी नम्रताय मागता सर्वेस्वरा आगे पृथ्वीचे विस्तारले तुझे पवित्र सुजाचे उदास कर आणि मिळी आमचे बागेवन बापा दरेक आमचे धोरणी बापा आणि सगळे अनेक वर्गा बरोबर तिका प्रेती मोगम वाढोय पुनर्जीवनपणाचो भरवडसो धोरण मेळ्या ते आमच्या भाव भयणींची कापत कर तांकां आनी तुजे इतून मेळ्या सुमेस्ता तुझे परसोडीत मुखामळ करून फावो कर आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता आंकुवार मारिया देवाची माय संगाती भाग्यवान सुजेती सोपती भाग्यवान धर्मदूता भाग्यवान फ्रांसिस सिक्स भाग्यवान जोड भाग्यवान देवस्थान पिल्ले आणि सर्वकाळी तुका मंडळीया त्या सगळ्या भक्ता बरोबर सासण्याच्या सुखाक आमकां मांडली तांच्या संगाता तुझी महिमा गावून आमकां फावो कर जेसू ख्रिस्ता तुझ्या पुतावरवी त्या जेजू वरवी त्या जेजू संगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन आमच्या सोदराच्या मनात धरून ताणे शिकवलेले प्रार्थना आमी भावार्थान म्हणूया आमच्या बापा सर्वेश्वरा तुझे नाव पवित्र तुझे राज संपले तुझी खुशी सगळ्या सरकार तशी संसाराचा आणि आमचो स्वतः उपासाय समकाते आणि आमचेच प्रगार चिता तशी आमची पातका बोगस आणि आमकां तारणी पडूं नाका उमाळटातले आमकां निवार सर्वेस्वरा सर्वैटातले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितात समस्या आनी शांती आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडंदारा जेजू ख्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान उतरयता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सदपातकांतली सुटोय आनी सळकांतांतली वाटोय कित्याक रासटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सोन्या जेजू ख्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हणजे शांती तुमकां दिता आमच्या भक्तांचे न्हय तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसता
आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तुजो जियेताय नाच चलयताय सासनाच्या सासनात आमेन. स्वामियाची शांती सदा काळ तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. आनी एकमेकांक जेजूची शांती देवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमचे काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. हेच ते देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात. शेळीच्या जीवनाक आपल्या ते सगळे आमी सुखाकी सोम्याक वेन मोजवे तरेचे म्हाका कळून पुंदुचे गीत घेऊया D31. मोगाळचे सुयतया बाबा जिवीत आमचे बोधग्य मोगाळचे सुयतया बाबा प्रार्थना. देवा आमच्या बाबा, तुवें आमकां एका सर्गेच्या मुळ्यार घातोशी केल्याय, तर एका काळजाची आनी एका मनाची आमी जावचे. आमची मनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. हें आमी मागता तुज्याच पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. स्वर्ग वेदांते आनी पवित्र तुमचे आशीर्वाद घालून वचून या क्रिस्ताच्या मोगानी शांती तुमकां धाडटा. देवाचे मोडपकार हे बाकी वंसा